से आम दोग दाट गार आय आनी मजे कोंडा फामील आनी हांव दंड दाबयतलें वर्सा मनीस सदमांतला आनी म्हाका आदार कोंडा एक हॉस्पिटला लेगून व्हरपाचो मनीस ना आनी म्हाका हे पुलीस म्हाका सोड नाय आनी हांव कितें घरा व्हरपाचो आनी सगळें चेक केलें सगळें हें केलें आनी आजून वचूंक मोत्ता म्हाका म्हाका घरांतू मोत्ता आनी ही हेड कित्याक दवरल्या आमकां आयज पासून मिनिस्टर येयलो सांगून गेलोलो दोन दिसांनी आपूण सांगता म्हणून आजून कांय ना म्हणून आमकां आनी आमी कितें करपाचें ते आमकां आमी चोडो आनी हांव कामां वचना कांय वचना आमकां गोवोरमेंट पयशे 2000 दी तेय दिना आमी घरा रावन कितें खातली कोणागेर कामांक गेल्यार कामांक घेयना हांगासून आमकां भायर सोडना आमी कितें करपाचें हें काडून उडया आमकां नाजाल्यार कितें तुमी हाडून आमकां वाटा मागीर आमी बसताय घरा दिया 2000 दी तेय दिना आमी कितें नाजाल्यार आमकां ही हाडून दिया आमी खाताय आनी मरताय इकरा तारखेर सान लॉकडावन केलें हिंगा इकरा तारखेर सावन तुमी केला रोखडेच 4 दिसांनी ती गेट ओपन केली सायबिणी घाटांत सायबिणी घाटांत कोणाक मेळोंक ना मेवला तें खबर ना सगळ्यांकूच मेवलां पूण कितें ही गेट तुमी आतां बंद केल्या कोणाकूय कितें हाडूं वचना सद्याक म्हाका आस्तामाच्या म्हाका एक मॅडिसीन हाडटलो जाल्यार म्हाका असो मेवना कित्याक हिंग गेट घालिला भायर सरो मेवना गेटी भायर रावन कोण हाडून दितलो जाल्यार कोण ना ते सायडीक ही आतां तुमी गेट घालून दवरल्या सगळ्यांकूय तुमी गेट घायला जाल्यार आमी वयतली केशी बाजरां असो न्हय कितें हाडून जाय घरान कांय ना दुसरें हाडून दितलो म्हूण रावां जायना न्हू जाल्यार ती गेट केन्ना ओपन करतले ना जाल्यार आमच्या हातीन घेवपाचें काय कितें करपाचें आमी तुमी सांगून गेले जाल्यार 4 दिसांनी ओपन करत म्हणत ते सायडी तुमी रोखडीच ओपन केली कित्याक ओपन केली तिणी कोणा ना सगळ्यांकूच आहा ना हिवूय गेट हे सायडी कोणा ना 3 फॅमिली घरांतले 3 फॅमिली तितूंत मी एकलें हांव हांव नॅगेटीव जावन येयलें आतां म्हाज्या हातली घरांतली नॅगेटीव हांवें कांयच ना पॉझिटीव कोणूच ना जाल्यार ही गेट कित्याक घाली तुमी कोण ह्या वाड्यार कोणूच ना नॅगेटीव पॉझिटीव सगळीं नॅगेटीव ओपन कराय न्हय गेट नाजाल्यार आमच्या हातीन ओपन करपाची काय कितें फाल्यां कितले दीस दवरपाची तशी लॉकडावन करून ना जाल्यार आमी सगळे जितले वाडे आहाय तितले आमी आमच्या हातीन घेताय आनी ही गेट आमच्या हातीन ओपन करताय तेच्या आनी फुडें आनी कांय ना कित्याक एकूच दीस दिताय आमी फाल्यांचो आयचो फाल्यां दिसा जर ओपन करना जाल्यार आमी आख्खें ओपन करताय आयज चॅरपर्सनाचो वॉर्ड म्हूण तेजो वॉर्ड ओपन केलो बिकॉज देर वेर नो केसीस विदाउट टेस्टींग दे तो म्हणटा आपल्या वॉर्डान कांयच टेस्ट केसीस ना आयज म्हाज्या वॉर्डाक 22 डेज जाले गरीब गिरेस्त सगळो लोक आहा जायती भाशेचो लोक आहा आयज लोकांक राशन म्हणलेलो येवना सॅनिटायज आख्खो वॉर्ड जावना कितें फॉगींग जावना कोण येयना काल पयर MLA आनी चॅरपर्सन येयलो दे डीड नॉट इन गोन इनफॉर्म द वॉर्ड कावन्सिलर कोण हांव म्हाका हांवूय ह्या लोकां फाटल्यान आयज कितली दीस जाली भोंवता म्हाका ह्या लोकांची काळजी आहा आयज गरीब लोक आहा आयज तांची ईद आनी फाल्यां फिशींग स्टार्ट जाता हे आमचे लोकांचे हाल कित्याक म्हाका लागून म्हाजे दुस्मान काय म्हाजी दुस्मान काय म्हाजे लोकांचे काडनाकाय हांव इतल्यान मागतां म्हाजी दुस्मान काय म्हाकोडेच दवराय पूण ह्या गरीब आनी गिरेस्त लोकां कडेन करनाकाय हो सगळो आमी एक सारको लोक हिंगा भेदभाव ना हांव कांय मागना हांवें हो डेप्युटी कलेक्टरा कडेन सांगलें हांवें सर हो कंटेनमेंट झोन ओपन कर हो आपल्याच्या हातीन ना म्हणटा सो हें कोणाच्या हातीन ना म्हाका हेजो जबाब जावो आनी केन्ना म्हाजो वॉर्ड ओपन करतलो तोय म्हाका जबाब जावो हांव आयज कितले दीस जाले ओपन कर म्हूण लागलो फाटलें पूण कोणूच म्हाका रिप्लाय दिना आय वॉन्ट माय आन्सर म्हाका ह्या लोकांक हो लोक फेस जाता इतली प्रोब्लमान म्हाका कडेन जायना सोंसपाक हांवें सांगलें हो कंटेनमेंट झोन काड आनी सील पुणी कर थरी पूण आयकोनाय काल हिंगा क्रेमेटोरियम आमकां आहा 60 लोक कंटेनमेंट झोनांतल्यान वयता जाल्यार हेजो जबाबदारी कोण कंटेनमेंटान म्हाका वचपाक दिनाय जाल्यार 60 लोकांक कितकोन भितर काडलो हो हुंचो पावर हो हुंचो लॉ म्हाका कळपाक जाय हेजेर तो लोक म्हणटा लविना वॉट इज गोईंग ऑन आमकां हिंगा कितेंच हाडपाक मेळना राशन एक सिलिंडरा गाडी येना कांय येना सगळो लोक म्हाका गुन्यांवकारी करता देखून हांव आयज येयलां विचारपाक एज अ जबाबदारी कोण आनी हेजेर कांय भासाभास करना एकूच म्हणटा म्हाजो कंटेनमेंट झोन ओपन कराय